सुरवातेक गायन गावया. A15 पेज 7. A15. पवित्रत्वेक उलो करून इमिसाची बॅट सुरू करूया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी. प्रितीच्यानो, एमाक्साच्या सिसा पोरी आमची यात्रा करतना ह्या गेल्ल्या 8 दिसांनी वेगवेगळ्या विशयांचेर नियाळ करूं जेजू सोमी आमचेशी राव म्हूण आमी मागलें. आमचेशी रावतलो जेजू आमकां जण एकल्याक आपली पाटलावदारां देवाचे रचनेची राखणदारां आनी सेवक जावंक आपयता. आमच्या गांवची आनी आख्ख्या गोंयची सैमीक व पर्यावरणीक परिस्थिती नियाळून आमची जण एकल्याची खासगी तशी समुदायेन जबाबदारी समजून घेवंक आनी पाळूंक आमकां देवाचें बळ आनी कृपा जाय. आमचेशी राव आनी आमकां दिरादीक राखणदारां आनी निरस्वार्थी सेवक कोर म्हूण हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी मागुया. वेळार स्तोत्रां गावून देवाची स्तुती आमी करुया. मोशादुवानो येया सोम्याचेर नोदोर घाला आनी पोरसो होळीचाया. गायन गावया. A21 AM. A21.
आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मोशादू हरो येया सोम्यांचेर नोदोर घाला आनी पोरसो होळीत साया सोम्या जेसू सोगल्या खडसा तुजे फाटल्यान आमी येता सोगल्या काळजान तुजी भोक्ती करता तुका बोगूंक ओतरेकून ओतरेकता आमची आशा बागोय गायन गावया A28 page 14 A28 मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक सोम्या जेसू सोगल्या काळजा तुजे फाटल्यान आमी येता सोगल्या काळजान तुजी भोक्ती करता तुका बघूंक ओतरेकून ओतरेकता आमची आशा बागोय Jesucia aquarino sontos morisaya तुमच्या पोटी जेसूचो सासणाक मोग बोगा गायन गावया F8 page 89 F8 Jesus, oh, me, Jesus.
caldo palo salo Kursar moro coriale Gunce sulan vi caldo salo Dekun sorgar tata uglon Soglia navahoro sorte Morno tata mapanile Sorgar pritver norkat legon Jesu navan soglio rosna Dimi mota noman korka Bapak moj ma voj vopor Soglio živo por a Jesus omi Bapak moj urgoć kohora Bapak moj urgoć kohora Jesus omi Moima Bapak ani Putak ani Povitratmya Gesù ci acquarino sontos morisaya Tum cha poti Gesù so sasnang mog boga मोशा बाबा भयणानो हे पवित्र रितीन फावती पुरी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया आनी सगलीं सांगाता म्हणुया हांव पातकी सोर पोतवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उचारून वायटांतून बऱ्यान सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोवूड अपराध हे बसत भाग्योन सदांच सांकवार मारी सगळ्या दूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवानी विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पुतविदार तूं आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोमया काकलूत कोर क्रिस्ता काकलूत कोर सोमया काकलूत कोर प्रार्थुया काकलूत सारा देवा आनी भोव ओस्कोत भुरगीं तुजीं देखून आयच्या दिसा तुज्या पुताची आवयचो उगडास करतना तिचे विणुनीन आमचे अस्कोतायेन आमकां बळ दी म्हूण आनी आमचे खोटेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनांक उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप सर्वेस्परा देवान प्रितोम आनी ओंत्रोल रोचली प्रितुमेर कसलीच रानवट जिरकुटां नासली आनी शेतांनी कसलेंच तोंड किल्लूंक नासलें कित्याक सर्वेस्परा देवान प्रितुमेर पावस धाडूंक नासलो आनी शेत कामोत करूंक मनीसूय नासलो पूण प्रितुमेंतलो एक वाळ वयर सरलो आनी प्रितुमेची सगली जमीन शिंपतालो तेन्ना सर्वेस्परा देवान जमनी वेली माती घेवन मनशाक केलो आनी ताणें ताच्या नाकाच्या
पुडांनी जिविताचो हुस्कार घालो आनी असो मनीस एक जिवो प्राणी जालो. उपरांत सर्वेस्परा देवान वैकुंठांत उदेती वाटेन एक बाग लायलोली तातूंत आपणे रोचलोलो त्या मनशाक घालो. सर्वेस्परा देवान जमनींतली तरेतरेची झाडां किल्लोशी केलीं. ती झाडां पळोवंक सोबीत आनी खावंक रुचीक. त्या भायर बागेच्या मदल्या जाग्यार जिवीत दितो रूख आनी तशेंच बऱ्या आनी वायटाची जाणवाय दितो रूख. जमीन रोवून आनी तिचो परामोस करूंक सर्वेस्परा देवान मनशाक त्या वैकुंठाच्या बागेंत घालो. देवाचें उतर हें आमचो जबाब आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सगळीं म्हणुया. पर्वत रचून येवचे आदीं प्रितूम आनी संवसार उत्पोत जावचे आदीं सासणां थावन सासणांक पर्यान तूं देव. जबाब मनशाच्या पुता दुवानो चलात परतून ह्या एकाच उतरांत मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय. कालचो दीस येवन गेलो, रातचो एक पार सरून वेता, अशी तुज्या दोळ्या मुखार 1000 वर्सां. जबाब आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका. तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय. परतून हे सर्वेस्परा केन्ना पर्यान रागा बरीत रावतलोय. तुज्या चाकरांचे तुका चुरचुरें दिसो. जबाब दीस उदेताना तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर. दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उलास हें कर. तुज्या चाकरा खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय. तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकू दी. जबाब उद्गार सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. मातेवा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर म्हणगे कितें जेवचें खावचें वो तुमचे कुडी खातीर म्हणगे कितें न्हेसचें पांगुरचें ते विशीं हुस्के नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड व्हरतीनूय अंतराळा वेल्या सुकण्याचेर नदर मारात. ती वोंपिनात लुविनात आनी खोडेय भरिनात, तरी तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे वोन
ओदीक मोलाची न्हूय तर आनी हुस्के काडून तुमचे आवक हातभोर वाडोवंक तुमचे भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत आनी नेसना विशीं तुमकां दास्ती कित्याक शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटा तें चिंतून पळयात तीं कश्ट करिनात तीं सुतूय काडिनात तर हांव तुमकां सांगतां सोलोमांव लेगून सगल्या आपल्या दोबाज्यान तांतल्या एकल्या सारको नेसलो ना तर आयज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यान उडयता त्या शेतांतलें तोंड ह्या जिनसान देव न्हेसयता जाल्यार त्याहून कितलो उदीक तो तुमकां न्हेसोवचो ना उण्या बावळतेच्या मनशानो म्हणटोच आमी कितें खातोल्यांव कितें पियेतोल्यांव वो कितें न्हेसतोल्यांव अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात असल्या सगल्यांची वासपूस करतात ओन बाबार्थी तुमकां ह्या सगल्या वस्तूंची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तर जाणूच पयली सुवातीर देवाचें राज आनी ताचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात आनी हेर सगलें तो तुमकां भरपूर दितलो म्हणटूच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात फाल्यांचो दीस आपलोच हुस्को काडटलो त्या दिसाक जे नोश्ट आसा तेंच पुरो ताका जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी प्रितीच्या बाबा भयणानो आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा देवाचे रोचणेचे राखणदार आनी सेवक जावंक आमचेशी राव हो नियाळ करतलो जाल्यार प्रितीच्या बाबा भयणानो कोणें तरी सैमा लागीं नातें सोबून जोडलेलो मनीस आमकां आसूंक पुरो आनी असलोच मनीस 12व्या शेंकड्यान जल्मल्लो जाका एके भाशेन सैमा सरशीं इश्टागोत आसली नातें आसलेलें देवाक तो वळखूंक पावता आनी तो जावन आसलो आशिसाचो फ्रांसीस हो मनीस आपल्या जिवितान व्हड जावंक चिंततालो संवसाराची ग्रेसकाय आपल्या जिवितान एके भाशेन अणभवूंक आनी तिचो उपयोग करूंक तो आपल्या मनान बाळगितालो आनी असलें चिंतप आसतना देव ताका आपयता आपली सेवा करूंक आनी जेन्ना हो देव कोण हो ताळो कोण तो खंयचो आयला हें पळोवंक प्रितीच्या बाबा भयणानो पयले सुवातेर तो दामियान इगोर्जेन भितर सरता आनी मागणें करता थंय देव ताका भेटोना उपरांत तो रानांनी वेता एके भाशेन भुंयरांनी वेता आनी थंय आपले इश्टागोत तो देवा सरशीं जोडटा देखून हे सृश्टीन आसलेली दर एका जिवाक दर एके वस्तीक तो म्हणटा म्हजी भाव म्हजी भयण सिस्टर मून सिस्टर वॉटर ब्रादर सन ह्या असल्या उतरांनी फ्रांसीस एके भाशेन उद्गारता उलो मारता कारण देवाची पदवी देवाची पवित्रताय हे सृश्टीन तो अणभवूंक पावता देखून सृश्टी लागीं आनी सृश्टीचेर एके भाशेन ताचो अधिकार आसलो हो विशय एके भाशेन प्रितीच्या बाबा भयणानो हो भाव आपल्या जिवितान जियेता आनी अणभवता जायते फावटी आमी एक नदर मारल्यार आमच्याच जार्दिनान गार्डनान वेगवेगळे रंग आमकां दिश्टीक पडटा असले रंग कुयंतावन आयले म्हणून आपल्या कल्पनान तो बाळगिता देवाचीच पदवी देवाचीच पवित्रताय
म्हणून प्रितीच्या बाबा भयणानो देवाची तुस्त करतालो आनी हाकाच लागून एके भाशेन सृश्टी सोवे सृश्टी नासलेल्या दर एका जिवा सोवे ताका एके भाशेन संबोध करूंक सोंपें जाता आनी देवाची एके भाशेन पवित्रताय तो जोडूंक पावता देवाची देणी पासून ताका प्रितीच्या बाबा भयणानो त्या भुंयरान त्या रानान फावो जाता जेन्ना तो एकलोच एक सुरपणान शांत वातावरणान मागणें करतालो तेन्ना एक बोडपो आयलो आनी एके भाशेन ताच्या जिवाक सू भरलें आनी असली भावनांनी भरून तो देवाचे ते 5 गाये आपल्या कुडीन एके भाशेन अनुभवता असल्या शांत वातावरणान सोयंबाचो एके भाशेन प्रितीच्या बाबा भयणानो तो मोग करतालो ताची राखण करतालो एका दिसाकूय अशें घडटा एक कोलो ल्हान ल्हान भुरग्यांक खावून उडयतालो आनी ही खबर फ्रांसिसाच्या कानार पडटा आनी ताका आपयतात आमची राखण करूंक आनी ह्या कोल्याक तोंड करूंक गुपयो ह्या गांवांत आनी तेन्ना फ्रांसीस वेता ताचे सरशी एके भाशेन रेकन्सिलिएशन करूंक आनी जेन्ना हो कोलो एके भाशेन फ्रांसिसाचेर आक्रमण करचो आसलो तो कुर्साची कुरू करून ह्या कोल्याक तोंडायता हे नाती आसलेलें आनी हो कोलो जिवीतभर फ्रांसिसाचो इश्ट जाता ताका सांगात दिता उपरांत फ्रांसीस ताका म्हणटा तूं वच तुजे वाटेन हेंच नातें प्रितीच्या बाबा भयणानो जनवारां सोवे सुकण्यां सोवे आनी झाडां पेडां सोवे आमी बांदून हाडची गरज आसा कित्याक देवान जेन्ना संवसार रचलो आमी आयकलां आयच्या उत्पत्तीच्या पुस्तकान जाल्यार देवान सगळे आपले पवित्रतायेन भरून आख्खी सृश्टी रचलोली जाल्यार मनशान आपल्या पातका उदेशी ती बोश्टायली न्हय फकत आपलो रूपकार पूण सृश्टीचोय रूपकारान बोश्टायलो देखून क्रिस्ताक ह्या संवसाराक येवचें पडलें नव्यान तो संबोध बापा सोवे आनी मनशा कळा सोवे नव्यान जोडून आयज हो संबोध प्रितीच्या बाबा भयणानो आमी हे सृश्टी सोवे जोडलेलो आसा पूण आमचे दोळे एके भाशेन जागृत जालोले नात कारण मनशाक कसलो रचला मनशाक देवान मातयेचो रचला आनी मनीस मेले उपरांत तेच मातयेंत वेता जाल्यार मनशाक एका बऱ्या वाऱ्याचो गरज आसा आनी असलो हो वारो बरो घेतले हांव जाल्यार आमचें वातावरण शुद्ध दवरची गरज आसा कोण दवरतलो गाय प्रितीच्या बाबा भयणानो ही आमच्या दर एका बाबा भयणीची गरज कारण जायते पावटी आमच्या ल्हान ल्हान वस्तूंनी ह्या सोयंबाचो आमच्यान सांबाळ करूं येता जावं आमच्या घरान एके भाशेन जायते पावटी कचरो जाता तो कसो आमी भायर उडोवचो कसो भाशेन ताचें सारें करचें हें मनान हाडची गरज आसा आनी हाचो आमी तर बरे भाशेन जबाबदारेन सांबाळ केलो जाल्यार प्रितीच्या बाबा भयणानो आयज वातावरण प्रदुशीत जाता तें बंद जातलें आनी आमकां बरें वारें फावो जातलें झाडां पेडां सोबें आमचो हुस्को दाखोवया आमच्या वाठारान झाडां पेडां लावया तेन्नाच आमचो वाठार हिरवो पांचवो जातलो आनी आमकां बरें वारें भितर घेवंक फावो जातलें जंय जंय सैमाचेर एके भाशेन निसणटण जाता थंय निशेध मारुया पूण पयले सगळे आमी भायर करूंक वेतले हांव जाल्यार आमच्या भितर आमच्या घरान एके भाशेन हें बरेंपण करूंक पावल मारुया जायते फावट आमीच ती जबाबदारी नासलेलीं भाव भयणां कशीं वावरतात ती कितल्या म्हूण प्लास्टिकाचो वापर जाता काय आनी जेन्ना ह्या प्लास्टीक जेन्ना आमी लासताव
तेन्ना कार्बन मोनॉक्सायड एके भाशेन आमी सोडटा लासून ओझोन लेयर पिड्यार जालोलो आसा जाल्यार परतून जितले आमी सृश्टीचेर निसणटण करता तितलेंच आमचेर परतून येता आमचें निसणटण जाता. गरमी वाडत आसा प्रितीच्या बाबा भयणानो, कित्याक लागून? आमकांच लागून. जायत्या झाडां पेडांचो आमी एके बाटची नाश केला. ती सांबाळूंक आमी प्रयत्न करुया आशिसा भाशेन. आनी जेन्ना आमी हें करता प्रितीच्या बाबा भयणानो, ह्या सैमांतूच आमी आमचे कुडीक पेकोवणी हाडूंक शकता. जायते तरेची पेकोवणी फावो करतली झाडां ह्या सैमान आसात. हाचो एके भाशेन आमकां तितलें ज्ञान ना, तितली वळख ना, देखून ह्या झाडां पेडांचो आमच्यान फायदो घेवंक जायना. जेन्ना आमी आमचे हात आमचे पांय मातयेन घालता तेन्ना आनीक एक भाशेन आमचे कुडीक ते गरमी उदेशी जी मातयेन गरमी आसा तिचे उदेशी पेकोवणी फावो जाता, हिलींग येता. जायते पावटी आमी तर मळयाळी भाव भयणां लागीं उलयले जाल्यार ते सांगतात केन्नाच पांयांक वाणो घालून आसतना मातयेन तुमी रावात आनी पिकोवणी घेयात. ह्या भावा भयणांक सैमाची जायती वळख आसा. आमकां गोंयकारांक तितली ना पूण तांकां आसा. मातयेन पासून प्रितीच्या बाबा भयणानो पेकोवणी आमकां फावो जाता. जाल्यार दुसरे सुवातेर ह्याच आतां उदेशी तूं जेन्ना तुजो संबंद ते मातये सोबी आसा जाल्यार तूं कितें रोयता तें झाड एके भाशेन बरे भाशेन वाडटा. असले नाते प्रितीच्या बाबा भयणानो आमी जोडून घेवया. एका दिसाक 3 जाण नोवीस भायर वावर करताले आनी केडयांची झाडां हे तिनूय नोविसां लागीं दिल्लीं पळोवंक. कोणाच्या हातान तो ग्रीन हँड आसा तो पळोवंक. एकलो म्हणूंक लागलो फादर येवचें ना, दुसरो म्हणूंक लागलो म्हज्यान जावचें ना, तिसरो म्हणूंक लागलो तें जावचेंच ना. तर प्रितीच्या बाबा भयणानो जो म्हणटालो जावचो ना पूण ज्या बाबान लायलें तें मरोंक पावलेले तें झाड एके भाशेन बरे तरेन वाडूंक लागलें. हे भाशेन आमच्या हाताचें नातें आमचे सृश्टी सोबी आसा. तर ह्याच हातांनी हे जमनीर वावर करून हे भुंयची आमी राखण करुया. तेन्नाच प्रितीच्या बाबा भयणानो आमचें आनी सैमाचें नातें आमी जोडूंक पावतले. जायते पावटी आमी हें करूंक शकना कारण हें करतले जाल्यार परतून आमकां देवाचे कृपेची गरज. सगळें आमी करता तें देवाचे मोहिमे खातीर केल्यार आमचो वावर सुफळ जाता. म्हज्याच व्हडपणा खातीर हांव वावर करता जाल्यार म्हज्यान सैमाची राखण करूंक जायना ना म्हूण म्हज्यान सैमाचो सेवकूय जावंक जायना. असलें नेसण जायते पावटी आमी जियेल्या. त्या भाग्यवंत आशिसा भाशेन प्रितीच्या बाबा भयणानो आमचें नेसण आमी न्हेसुया. 12व्या शेंकड्यान जियेल्ले भाव ताचो स्पिरीत आयज देखून जिवो आसा. देखून पाप साहेब फ्रांसीस आपल्या एन्सिक्लिकल लेटर्स लावदातो सी होवूय सैमा सरशी एक नातें जोडूंक आपयता. आयज सैमाचें निसणटण जाता, भस्म जाता. तें बंद करूंक पाप साहेब फ्रांसीस उलो करता. तर प्रितीच्या बाबा भयणानो सैमाचो राखण करूंक आमच्या दर एका बाबा भयणाची जबाबदारी. हे वेळार आमी किरीत भाशेन मागुया ही कृपा आमकांय दी म्हणून. आनी आमी वावर केल्लो जाल्यार हें बरेंपण आमचे फुडले पिळगेक पळोवंक मेळटलें. ना तर जायते जाणांक हें कॉन्क्रीट जंगलूच उरतलें, ह्यो इमारतीच उरतल्यो. बरेंपण कोणाक आमचे फुडले पिळगेक अणभवूंक फाव जावचें ना. देखून
ह्या मिसान किरीतपणीन मागुया सायबा म्हजे लागीं घडटा ते भाशेन ल्हान ल्हान वस्तूंनी ह्या सोयंबाची राखण करूंक आनी बरेपण शिंपडावूंक वावर करूंक तुजी कृपा म्हजे ओतोय. उबी रावया. आनी आतां आमची कांय मागणी आमी बापाक उबारुया. आमच्या कातोलीक पवित्र सभेच्या वडिलांनी तशेंच हेर सगळ्या 2 गुरूंनी आपल्या काल आसलोले पोरचेचे दोळे आयचे सैमीक परिस्थितीक उक्ते करूंक धिरादीक शिकोवपी आनी गोवाय जावंक आनी आपली प्रवादीक जबाबदारी पाळटना तांकां सगल्यांक वायटांतली राख आनी सांबाळ म्हूण देवा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. आमच्या राजकारभाऱ्यांनी भोव करून आमच्या गोंयच्या राजकारभाऱ्यांनी आपलो स्वाद सोडून दिवंक आनी आपल्या फायद्याक आमची भूंय आनी आमच्या लोकांक विकून दिवपी येवजण्यो आनी प्रकल्प नाकारूंक आनी पर्यावरण सांबाळपी कायदे पटीत करूंक देवाचो धीर आनी आदार तांकां मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. जबाबदार पोरचेचे जबाबदार नागरिकां कशीं आमी जोण एकल्यान आमचे क्रिस्ती अंतस्करणाचेर आड वचना जावंक आनी बेकायदेशीर बांडावळी देवाचे रचनेची राखण आनी सेवा करपी राखणदारांचेर आड जातले अत्याचार आनी धमकावण्यो सरकारान आनी उद्योगपतींनी बंद करून आनी पोरचेक ह्या राखणदारांक आनी रचनेच्या सेवकांक फावो तो सहकार दिवंक देवाची कृपा मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. नॅचरल डिझास्टर जावन गोंयांत तशेंच आख्ख्या संवसारांत खूब निसणटण हालींच्या दिसांनी जालां. ह्या सोयबीक निसणटणाचेर बोली जातोल्यांक सगळ्या रचनांक राख आनी सांबाळ म्हूण रचणारा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. देव संदेशकारां जावंक आमकां एक व्हड जबाबदारी आसा. आमच्या दोतोनीच्या भुरग्यांक खेरीत भाशेन देवान दिल्ले सोबीत रचनेचो राखणदार आनी सेवक जावन पर्यावरणाचो सांबाळ करून तांकां आमी शिकोवंक आमकां बॉल आनी कृपा फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाल बाबा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूत कर. सर्वेस्परा कराराच्या शिव्या देवा आमच्यो कांय गरजो दयाळपणीन आमी तुका उबारल्या की तुजे येवजणे काल तूं शारती पावय म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं बसूया. बेटवणे वेल्यार गायोन गावया. C14 पेज 34. C14. आमची
बाबा भयणानो, मोशे आनी तुमचें बलिदान सोर पोदविदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या रानातले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आमचे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. उबी रावया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्याच पुताची आवयचो भोगतीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कृपेच्या दारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, तुझ्या भक्ताच्या वैभवा खातीर तूं ओजापवंत म्हूण ओळखून आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो भाग्यवंत आंकवार मायेचो भोगतीन आमी आयज उगडास करता आनी तिचे दिनवासनेचें गीत गावन तुजी कोनवालाय आमी वाकणटा. शेकान शेक पृथ्वीचेर कितली वर्ती तुजी विस्मिता, सर्व काळी मनशाताय कितली अप्रिमीत तुजी दयाळाय. तुजी ल्हानवीक चाकोरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सर्वोडणार मनशा कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तिचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशी देवदूतांचो दलबार संतोशान तुका वाकणटा सर्गार. तांचे वाकणणेक आमचेय ताळे मिळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची खूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेची आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. हीच पुरी शेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स
नव्य आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनुश्य पासत तें भरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. आवाळताचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या गुरसा आणि पुनाचे मनमना वरवी तुवें आमकां सोडवली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवणतो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्री तुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनाचो बरवो सोडून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया करून आमी मागता. किरीत भशेन आयचे मीस भेटयतल्या देव संदेशकारां पासत आमी मागता. तांचेर तुजी कृपा वतय. आंकवार माई देवाचे माई सांगाती बागेवन दोन दुतांनी सर्व काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पोदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमच्या सर्वंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताळेर पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वण्णरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बरवशान उतरिकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकातांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दुर्गुतांक म्हणलां, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान आनी हांसत्या तोंडान शांती वांटुया. आमची काकूत कर.
ही देवाची शिडी संवसाराचेर पाप काडटा ती शिळयेच्या जेवणान वांटो घेता ती सुभागी पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेलार गायन गावया D24 पेज 60 D24.
बाबा हे वेळार मारयेचें तुस्त गीत गावून आमी ही दिनवासणी करतले सगळीं उबी रावया. Noro Paulo Tedrato Yarasli Tishani Ahakwa Tace Borobor Logna Chautsovac Vitor Soli. Karen Frank. W16, page 272. W16. Noro Paulo Tedrato Yarasli Tishani Ahakwa Tace Borobor Logna Chautsovac Vitor Soli. प्रार्थूया. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या पुताची आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणान आमी वांटो घेतला आनी ताची वरवीं आमच्या सर्वोन्नरा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरल्याय. आंकवार मारयेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस ओदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयल्ल्या भुरग्यांच्या मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं. बाबा बिडिनो सगळ्यांक तुमकां एक कुशाल बरी वेस्परां हांव दिता. हांव दिनवासता फादर सॅनी फेर्नांडीस आयज आमचे मदें येवन ताणें इमिसाची भेट आमकां भेटयली आनी देवाच्या उतराची मोडणी करून आमकां सृश्टीताय आमचो संबंद कितलो जावचो
हो थळें दाखयलो ताका काळजांतान तुमच्या नांवान दिनवास फाल्यांच्या दिसा आमची परब पयले मीस सकाळीं 6:45 वरांचेर पोरबेचे मीस 9 वरांचेर आनी घरा पयस आशिल्ल्यांक भायले वो आमी मायग्रंट्स म्हणटा हांकां 11 वरांचेर हिंदी भाशेन मीस उपरांत इगोर्ज आमची उक्ती आसतली सायबीण मांयक बोजूंक जायतो लोक येता आमचो क्रिस्ती ओ क्रिस्ती सांजे 7 पर्यंत इगोर्ज उक्ती आसतली आनी उपरांत 8 वरांचेर आमचो तियात्र जातलो फाल्यां परबीचे मीस सगळीं तुमी ह्या मिसांत अदीक वांटो घेतली म्हूण हांव रावतां आनी कुशलकायेन सायबीण मांयची परब समोरुया आनी तिचो आशिर्वाद दर एकल्या आमचेर आनी आमच्या घराब्याचेर मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सौम्य आसूं तुमचे सगळे आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. शेवटाक गीत गावया T23 पेज 214 T23